वर्गांत शौचालय बांदपा आड पालक, आदले विद्यार्थी आणि थळाव्यांनी निषेध केलो। ही टॉयलेट वर्गां भायर बसयात। भुरग्यां खातीर सुरक्षित आणि निरोगी शिक्षण वातावरण तयार करपाक वचनबद्धताय बाळगात पालकांनी शिटकायले। वर्गा भितर आशिल्ल्या टॉयलेटी आड पालकांनी निषेध केलो। सुमार 250 पालक, आदले विद्यार्थी आणि थळावे शाळेच्या भायर एकठांय आयले। शाळेच्या आवाराभायर टॉयलेट बांदपाक आडखळ हाडपी घरधन्याच्या निर्णयाक ताणे विरोध केलो। हाका लागून टॉयलेटीची सुविधा वर्गांतच करची पडिल्ली। पण आता भुरग्यांच्या भलायकेचो हुस्को उक्तावन टॉयलेट भायर करपाची मागणी नेट धरता। जी शाळा आसा ते शाळेचे जे आयज मेरेन जे कायदेशीर दृश्ट्या जे भायर जावपाक जाय जाल्यार कुंपण घालपाक जाय हे कितें हे जे वेव्हार आसा ते आयज मेरेन जाल्ले ना। तितून खूब अडचणी आसा, कित्याक तेका कारणूय आसा। पूण आयज फाटल्या सरस्वती पुजन जावचे पयलीं शेनवार आनी आयतार असो हांगसर मोठो बोवाळ जालो आनी जी शेजारी बायल आसा ती शेजारी बायल हांगसर येवन कितलीशींच वर्सां हांगसर गाळी मारता कितें करता, पूण फाटल्या शेनवाराक हांगसर येवन तिणी मोठो बोवाळ केलो, गाळी मारल्यो बाईक। आयताराक सगळे पालक येयले, पालकांक गाळी मारल्यो आनी पालकाचेर तिणें हात उबारलो। पालकाक मारपाक गेली। रितसर तिची कंप्लेंट पुलिसेन हें सगळें जाल्लें आसा। पूण आयज आमी हो विशय सगळ्या गांवा मेरेन व्हेल्लो आनी गांवच्या लोकांक एक रिक्वेस्ट केल्ली की आयज 5 तारखेक आयताराक तुमी 4 येवचे आनी हो जो खऱ्यांनीच जो विशय शाळेचो जो आसा तो एक तर आमी ह्या हितूंतल्यान कितें प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व करुया आनी एकदाची ही शाळा एक तणाव मुक्त म्हणुया आनी एक कसलेच भंय नासतना ह्या बाईक आनी भुरग्यांक हांगसर शाळेंत शिकपाक मेळचें आनी शिकोवपाक मेळचें असो म्हणून हो सुटावो करपा खातीर आयज सगळ्या पेरंट्सांक आपयल्ले। तर आयज हे मोठ्या प्रमाणात सादारण म्हाका दिसता 200 ते 250 पालक गांवचे हांगसर जमले आनी मोठ्या प्रमाणात तिणें आमकां आयज सपोर्ट केलो। आनी एक ह्या मिटिंगेंतल्यान आयच्यान एक अशें हें केलें की जी टॉयलेट आयज शाळेंत भितर ज्या बायलेक लागून ती बांदपाक मेळनाशिल्ली ती गरज आसा, चेडवां आसा, बाई आसा, तेंच्या खातीर ही टॉयलेट आमी शाळेंत भितर क्लासरुमान बांदून घेतली, गरज आसा म्हणून। ती आयज खऱ्यांनीच ती क्लासरुमांतली भायर काडपाक जाय, त्या खातीर आमी फाटीं प्रयत्न केल्लो ती फाटल्यान भायर बांदपाची, पूण तो आमकां ते परत आडयले त्या बायलेन। त्या खातीर आयज ह्या मिटिंगेक आमी अशें सगळ्या लोकांनी ठराव घेतलेलो आसा की टॉयलेट जी आसा पळय ती त्या क्लासरुमांतल्यान भायर काडपाची आनी ती बेगींतल्यान बेगीन ती टॉयलेट भायर आमकां बांदून घेवपाची आसा। आनी तेच्या खातीर सगळ्या जे गांवच्या लोकांनी आसा, माझे विद्यार्थी आसतले, नागरिक तिणी सपोर्ट केला। हे जर जायना जाल्यार आमचो जो एक हें आसा डेमोक्रेटीक रायट आसा की आमी ते एकदां प्रदर्शन करपाक जाय, आमी हें करपाक शकता। जाल्यार आमी एक दीस अशें ठरयलां की एक दीस भुरग्यांक सगळ्यांक अशें रस्त्यार दवरतले आनी एक दीस अशें प्रोटेस्ट करतले की गव्हर्मेंट मेरेन जे हें आसा डिपार्टमेंट जी करपाक जाय डिपार्टमेंटांनी कामां ताका आमी ह्या लेटरान आमी हें केलां नमूद दिलें काय दिवपाचें आमी आतां मंगळाराक सकाळीं 8 आमकां तेजो अपॉयंटमेंट आसा आनी थंय वचपाचें आसा आनी थंय आमी सगळें डिटेल हें केलां की शाळेक कितें एक्झॅक्ट प्रॉब्लेम आहा, लिगली कायदेशीर कितें तेजें हें आसा, एक्वायर करपाचें आसतलें, मागीर तेजें कंपाउंड घालपाचें आसता तें आसा आनी तितून जे फिजिकली आमकां जे त्या बायलेक लागून जे त्रास जाता ते त्रास कमी जावचे, भुरग्यांक त्रास जावचे न्ही, बाईक शिकोवपाक त्रास जावचे न्ही अशें म्हणून आमी तेजेर सगळें घातलेलें आसा आनी मंगळारा आमी ते मुख्यमंत्र्या कडेन वचपाचें आसा। सादारण 60 वर्सां हे जाली तिजेर कारवाई जावपाक गरज आसा। कारवाई एक तर पयर म्हाजे स्वताचे तेणी हांव पेरंट आशिल्लो, म्हाजेर 2 तापटां पडली जाल्यार हांव म्हाज्या नांवार ती कंप्लेंट हें जाल्ली आसा आनी ती आतां तुजेर एक पेरंटा मारले म्हणून पुलिसांनी तुमची इन्क्वायरी केली काय म्हणटा? थंय आमचो स्टेटमेंट तेणी घेतलो, ते सगळें तेका हें केलां, पूण आतां कलेक्टरान ते धाडटलें म्हटलां आनी तुमी नोटीस येवन मागीर फुडलें कितें आसा तें कळटलें। कंप्लेन केल्ली आसा त्या कंप्लेनीचेर खंय तरी एज्युकेशन डिपार्टमेंटान लक्ष घालून ते कंप्लेन जी आसा केल्ल्या ती रजिस्टर सारकी जावन तेजेर स्ट्रॉंग एक्शन घेवपाक जाय एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो जो मिनिस्टर आहा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हेजे कडेन लागीं मागता की तेणी ती स्ट्रॉंग एक्शन घेवपाक जाय, की तेणी अक्षरशः हांगसर येवन झगडी करून हांगसर भुरगे येयल्लेले आहा, भुरग्याक जोर म्हणून येयल्लो आहा दुसरे त्या दिसा राती कडेन आनी दुसरे जेन्ना मंडेक जेन्ना येवपाक जाय आयले स्कुलाक त्या शाळेन येवपाक रडटाले, भिताले, कित्याक अशी झगडी जाता म्हणून। सो एज्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन मागता की जी बाईन जी कंप्लेन फायल केल्या एडियान तेजेर स्ट्रॉंग एक्शन घेवपाक जाय। आनी प्रत्येक फावटी कितें जाता की हांगसर एज्युकेशन डिपार्टमेंटाच्यान कसलेंच एक्शन जायना की आमी 60 वर्सांच्यान समज आमची शाळा चलता जाल्यार तिका 5 वर्सां तरी म्हाजे दिसपान लेटर केल्लें आसा, पूण तेजेर ते येडे केन्नाच तेजेर लक्ष दिना, फक्त आमकां थंय गेले आश्वासन दिसता आमी फुडें धाडटा पूण केन्नाच तेजेर जावना। ती एक त्या डिपार्टमेंटान एक्शन घेवची आनी आमचो जो ह्या वाठाराचो जो प्रश्न आसा तो बरे भशेन सॉल्व करून
गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.